नमस्कार, हांव वॉल्टर नंदलिके. मार्च आयलो म्हणटाना मार्च एप्रील मे विशेष दगीचो वेळ. वेदर अनप्लेजंट आसता, तुमकां गोत्त आसा. आनी कुशीन भुरग्यांक एग्जाम आसता, ताजे उपरांत रजा येता. फ्युचराचें कालें डिसायड करचो एक टायम. आनी ह्या मदें ह्या संदर्भार अनप्लेजंट इन्सिडेंट्स म्हळ्यार मोतीचें समाधान होगडावचें तसलें, बेजाराय हाडचें तसली थोडीं घडितां घडताना जाय की बेजार जाता. आनी हाका आमच्या समुदायाच्या विशेश जावन सगळ्यांक एक जागृती दिवचें काम करीचें म्हणून म्हाका भोगलें. फाटल्या सुमार 1-1.5 म्हयन्यांत सगळ्या दक्षिण कन्नड आनी उडपी जिल्ल्यांत पळयल्यार 4 ते 5 असलीं घडितां घडलीं. तातूंत आमचे युवक युवती विशेश जावन स्टुडंट्स आपलो जीव होगडायतात. आनी हाका एक कारण विशेश आसा आनी तें कारण आमच्या मदें साबार जाणांक गोत्त आसा. पूण प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार आमकां पब्लिकार डिस्कस करचें नात. आमकां थोडे फावटी एका तरेची खवजण जाता. कोणा कडेन सांगचें, कशें उलोवचें ह्या विशयान कोणें सांगाजेगी भोवशा ते सांगतात की ना गी तें म्हाका गुर्तू ना. पूण म्हाका हें सांगाजें म्हणून भोगलें कारण थोड्या म्हज्या खास मनशांनी म्हाका फोन करून ह्या विशयांत डिस्कस करतना खंडी जावन एक ल्हानशी जागवण ह्या जागृती आमी लोकां मुखार हाडिचें म्हणून भोगली. फाटल्या 1-1.5 म्हयन्यांत म्हाका कळीत आसल्या प्रमाणें एक तरणाटो तो आपलो जीव होगडायता. दोगां चेडवां आनी तशेंच समुदाया भायरी जायतीं जाण आसात, यंगस्टर्स, स्टुडंट्स जावंक पुरो या यंगस्टर्स जावंक पुरो. कारण ब्लॅकमेल म्हळ्यार तुमी चिंतूंक पुरो कितें जाता म्हणून. आज आमी सोशल मिडियांत इतले एडवान्स आसा. आमच्या भुरग्यां कडेन मोबायल आसात. इजिली सोशल मिडिया ॲप्स एक्सेसिबल आसा, विशेश जावन इंस्टाग्राम, फेसबूक या वॉट्सॲप. आनी हातूंत हे ॲप्स आमकां गुर्तू नासल्या पर्यंत मिसयूज जावन आसात. हें एक स्कॅम न्ही, हें एक एज रिलेटेड इश्यू म्हणूनय भोवशा आमी सांगयत. आजकाल हायस्कुलाची भुरगीं आनी PUCच्या सकयलीं भुरगीं, डिग्री जाल्लीं भुरगीं इल्लीं मॅच्युर्ड आसतात, तांकां कळीत आसा. पूण PUCंत आसची आनी हायस्कुलाची 9वी-10वींत आसची भुरगीं आनी विशेश जावन चेडवां भुरगीं एक विशेश जावन जागवणी ह्या मुखांत्र दिता. जर तर तुमी सोशल मिडियांत आसात, इंस्टाग्रामांत आसात, वॉट्सॅपांत आसात आनी तुमी कोणायकी तुमकां गोत्त आसून या गोत्तू नासतना कोणा लागीं तुमी कॉन्टॅक्ट येताना तुमी एकामेका नंबर आशार पाशार करूंक पुरो, या इंस्टाग्रामाचेर या सोशल मिडिया ॲपाचेर चॅट करूंक पुरो. आनी ह्या संदर्भार तुमची ती वर्च्युअली जाल्ली वळख फ्रेंडशिपार बदलूंक पुरो. त्या वेळार तुमी तुमचे फोटोग्राफ्स एकामेका एक्सचेंज करूंक पुरो, या एकामेका मेळोवंक पुरो. आनी ह्या संदर्भार जायते फावटी जावं चेडवाच्या सायडीर या चेड्याच्या सायडीर, सडावो जावन चेड्याच्या सायडीर कितें जाता की म्हळ्यार फोटोस आनी व्हिडियो मिसयूज करून एकच तुमकां गुर्तू नासल्या बरी ते व्हिडियो कॅमेरा रेकॉर्ड करचे चान्स आसा. या फोटो खंयसरी डीप फेक टॅक्नॉलॉजी यूज करून ते मिसयूज करचेय चान्स आसा. आनी हातूंत कितें जाता की म्हळ्यार चेडे ब्लॅकमेल करूंक सुरू जाताना चेडवां भियेतात आनी तांकां घरा वचून सांगचें तसलें धैर्य ना, तीं भियेतात. घरा थोडे फावटी भुरग्यां आनी आवय बापाय मदें ते एक गॅप आजकाल सडावत वाडोवनूच येता. तांच्या मदलें तें अंडरस्टँडींग म्हळ्यार हांगासर तांचे प्रॉब्लेम हांकां कळना, तांचे प्रॉब्लेम तांकां कळना. हें आमी जायते फावटी जायते संदर्भार सांगलां. देखून ते घरा सांगूंक भियेतात. इस्कालांत थोडे फावटी टिचरी कडेन सांगूंक साध्य आसा की ना गुर्तू ना. पूण थोड्या इस्कालांत सायकॉलॉजिस्ट आसात. तांकां कळ्ळें जाल्यार ती इमिडिएटली एक्शन काडून तांकां कावन्सिलींग करतात. पूण एक जीव गेल्ल्या उपरांत आमकां तातूंत खंयचें कितेंय एक लेसन मेळटा. म्हळ्यार हें कित्याक अशें जालें म्हणून आमी सोदूंक वेताना. आनी आमच्या मदें जायते अशें आसात केदाळा म्हणशीर आमच्या पांयां तळांक तसलें प्रॉब्लेम येनात की तेदाळा पर्यंत आमी डोंट केअर म्हणटा, ओके तें थंय जालां, हें हांगा जालां, हें आमकां पडुल्लें न्ही, आमकां सांगलें न्ही म्हणून. पूण आज आमी हर एकल्यांनी विशेश जावन पेरंट्सांनी, भुरगीं सेकेंड, पेरंट्सांनी एक विशेश जावन ह्या कुशीन गमान दिवची आवश्यकता आसा, गरज आसा. केदाळा आमच्या भुरग्यांचे तेंय 8वी 9वी 10वी या फर्स्ट इयर सेकंड इयर PUCंत बिहेवियर तांचे केदाळा चेंज जाता की खंय म्हणी तुमकां इल्लो डावट येता की इमिडिएटली तांचे कडेन बसून उलया.
या इस्कालाक वचून तांच्या टिचरा लागीं उलया या तांच्या सायकोलॉजिस्ट या कावन्सिलर्स आसा जाल्यार तांचे लागीं उलया प्रॉब्लेम विदीन नो टायम सॉल्व करियेत पूण ते प्रॉब्लेम व्हड जावन गेल्ल्या बरी ह्या ब्लॅकमेल तसल्या तंत्राक बली जाली जाल्यार आमी जिनीबोर ताज्या विशयांत आमी बेजाराय करिचें पडटली आनी आमकां मोगाची मनशां आमच्याच समुदायाची जावं दी या भायल्या समुदायाची जावं दी तांच्या जाग्यार तांच्या पेरंट्साच्या जाग्यार तांकां कितें भोगता म्हणून कळल्यार निजाय की त्या वेळार आमकांय दूख भोगता देखून एक जागृती सोशल मिडियाचेर भुरगीं जर तर भुरगीं ही व्हिडिओ पळयतात जाल्यार ह्या भुरग्यांक व्हिडिओ पळोवंक दिया पेरंट्स तुमी पळयतात जाल्यार हो व्हिडिओ तुमच्या भुरग्यांक पळोवंक दिया कित्याक म्हळ्यार हें एज्युकेशन व्हेरी इम्पॉर्टंट खंयच्याय संदर्भार अननोन मनशा कडेन चॅट करूंक वेताना जागृत रावा या गोत्ताल्ल्या मनशा कडेच तुमकां जर तर व्हिडिओ एक्सचेंज करतात या तुमी लायव्ह व्हिडिओर उलयतात या फोनार या तुमी चॅटिंगार उलयतात या तुमी फोटो एक्सचेंज करतात ते मिसयूज जावचे चान्सेस मोस्ट आसा आनी आज आमी एडवान्स टॅक्नॉलॉजीर आसा आमी कितें करना जाल्यारय तें करून दाखोवचें कितें टॅक्नॉलॉजीक तितलो पावर आसा आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स हाज्या मुखांतर एक डीप फेक टॅक्नॉलॉजी आयल्या तातूंत हांव जें कितें उलयतां म्हजोच व्हिडिओ म्हजोच फोटो घालून कोणाक कितें जाय तो म्हजो आवाज काडून जाय जाल्ल्या बरें उलयत हांव फाटल्या दिसांनी कन्नडांत एक व्हिडिओ केल्लो आसा आमच्या देशाच्या सेलिब्रिटीचो वॉयस व्हिडिओ फोटो यूज करून ताणींत उलोवचें म्हळ्यार 100% पक्का उलोवचें बरी करून ते स्कॅम करनासात तुमी इतले पयशे इन्वेस्ट केल्यात इतले मेळ्ळ्यात म्हणून स्कॅम एक दुसरी गजाल हांव आज स्कॅमा विशयान उलयना हाज्या पयलें जायतो उलयलां पूण आज हांव उलयतां की पेरंट्सांनी एक दोळो तांच्या यंगस्टर भुरग्यां वयर दवरूंक जाय आनी ह्या विशयांत माहिती दिवंक जाय खंयच्याय संदर्भार जर तर कांय चुकोवन पडलें म्हणून चिंतया तातूंत कांय बेजाराय करिचें म्हणून ना कांय भियेचें म्हणून ना खंय वचून घर सोडून धांवचें म्हणून ना या जिवाक कांय आपाय करिचें म्हणून ना हर एका प्रॉब्लेमाक सोल्युशन आसा सोल्युशन आसात पूण अंत गरज आमकां अंडरस्टँडींग भुरगीं खंय त्या संदर्भार चुकोवन पडलीं जाल्यारय ते एक लेसन म्हणून काणून तांकां आमी एक गायडन्स करचें शिवाय तांकां आनी चड प्रेशर घालूंक वचनाकात कित्याक म्हळ्यार ह्या प्रायर थोडे पडचें अशें जायते कडेन जावचें आसा सगळे कडेन जायनातलें थोडे कडेन पूण जाता पूण अनाहूत जावच्या की आमी जें कितें जालां तेंच ताजे तावन तो शिकोवन तांकां एक कावन्सिलींग करची गरज आसा देखून 8th 9thच्या ह्या प्रायेची 10thची भुरगीं आसतात ह्या प्रायक विशेश जावन सोशल मिडियाचेर ती तांकां मोबायल तुमी दितात जाल्यार त्या मोबायलांत काहलें करतात तें पळया खंयचे ॲप यूज करतात कोणा कडेन चॅट करतात तें पळया या गेम खेळटात जाल्यार दॅट्स ओके मोबायल आमी आमच्या नॉलेज खातीर या नॉलेज एनहान्स करच्याक या नवें नवें शिकच्याक या इस्कॉलाचे रिलेटेड कांय शिकच्याक खाली यूज करचे शिवाय दुसऱ्या गजालीचेर यूज करतना ती कितें करतात म्हणून पळोवची गरज आसा इवन PUCची भुरगीं जाल्यार ती बिलो 18 आसतात तितले मॅच्युरिटी ताका आसना ह्या एजीचेर तांचे वयर दुसरे विशेश जावन एक इम्पॅक्ट करूंक शकतात ब्लॅकमेलाच्या विशयान सांगतना एक चेडोय आयल्या वार ब्लॅकमेलाच्या टॅक्टिसाक बली जाल्लो आसा देखून हें तवळ तवळ थंय घडतात आमी करेक्ट दोळ्यांनी पळयचें कानांत आयकचें ह्या टॅक्नॉलॉजींत कितेंय करूंक साध्य आसा ह्या एकसपोवटी कोणाय कितेंय पळयलें आयकलें जाल्यार तें सतगी फटिगी फेकगी रियलगी म्हणलें रियलायज करची गरज आसा आज सगळ्या आमच्या समाजाच्यांक कोण हो व्हिडिओ पळयतात ती पयले तांच्या भुरग्यांक ह्या विशयान माहिती दिया भुरगीं पळयतात जाल्यार तुमी समजून काडून घेया फ्रेंड्स एकामेका उलया आनी खंय जर पुरो ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा विशेश जावन आमच्या फिरगेजी म्हणटर एसोसिएशना म्हणटर या खंयच्याय ऑनलायन फॉर्मा म्हणटर असलो सब्जेक्ट डिस्कस करा आनी दुसऱ्यांक एक जागृती दिया पूण एक उडास दवरा खंयचेय हे संवसाराचे आखेर न्ही मिस्टेक जाता ओके मिस्टेक जाल्ल्या उपरांत आमकां हांवें कशें तोंड दाखोवचें ती घाले म्हणटात ताजे विशयान कांय टेन्शन करूंक वचनाकात एक टेम्पररी इमोशन्स थोडे पुढचे आमचे वयर विशेश प्रभाव घालूंक शकता पूण त्या टेम्पररी इमोशन्सा खातीर परमनंट डिसिशन बिलकूल काडूंक वचनाकात बरें जावं दी आनी एग्जाम जावन आसा एग्जामाच्या वेळार भुरग्यांक सड्ड प्रेशर घालूंक वचनाकात 10वी या PUC हांगासर एक इम्पॉर्टंट स्टेज आसता
तांकां तुमी एनकरेज करा एग्जाम जावन बरोवन फाटी आयिल्ल्या उपरांत तांकां तितलें सांगा तुवें कितलें बरें केलां ओके जातलें जायनातल्यार कांय टेंशन करनाका रिजल्ट कशें येता तशें आमी एक्सेप्ट करया म्हणून तांकां एक बरी बोधबाळ तुमी सांगा विशेशान प्रेशर घालूंक वचनाकात कित्याक म्हळ्यार फाटल्या दिसांनी इतल्या बेजारान आयकूंक मेळटा की 17 वर्साचो भुरगो गरसण येता आनी थोडे दोरीगाणी येतात आनी थोडे घरांत धांवतात हें पुरा पयलें नातल्लें अशें आतां जावन आसा बिकॉज ऑफ टॅक्नोलॉजी बिकॉज ऑफ रिलेशनशीप बिकॉज ऑफ आमच्या एकामेका मदले गॅप आमी वर्च्युअल आतां रियालिटीक येवचें प्रयत्न करया देवान दिल्लो ब्युटिफूल ही जिणी बरी तरान जियोवंक प्रयत्न करया सुखी जाल्यार तितून उरया एक पुडचें केल्ली सूख परत्यान जायनातलें बरें पळोवचें आनी केल्ल्या सुखी जावन आमी शिकचें सगळ्यांचें बरें जावं दी देव बरें करूं